Welcome back to Ingwa News. Revolutionary Goans Party President Viresh Borkar has announced a 45-day timeline to conduct internal election across the party and establish a new organizational committees. The exercise will focus on strengthening booth and block level units across Goa, along with restructuring the state executive. Borkar said the revamped committees will include committee party workers and will help build a stronger organizational network ahead of the upcoming elections. पळय जेन्ना पार्टी कॉन्स्टिट्यूट जाल्ली तेन्ना नॅशनल प्रेसिडेंट हांव आसलो आनी म्हाका आतां रिसंटली आमचे जे फावंडर मेंबर्स आसा तेंच्यांनी एक पत्र बरयलें की आयज जे पार्टीचे भितर खुबशे आवाज जाता जावं सो मिडियाच्या माध्यमांतून सोशल मिडियाचेर खुबसो स्टेटमेंट्स आवट जाता आनी जे पार्टीक आनी ओवरऑल जो पार्टीच्या ऑर्गनायजेशनाक हर्ट जाता सो तेका लागून फावंडर मेंबरांनी म्हाका लेटर बरोवन हेजेर कितें तरी तोडगो काडपाचो पडटलो आनी ते सगळे पॉयंटली तेंच्यांनी मेन्शन करून म्हाका लेटर बरयलें आनी त्याच लेटराचेर आयचे जे तुमकां पयलें आसतलें आयज सकाळचे आमी अनाउन्समेंट केल्लें आसा पयलीं म्हटल्यार जे टर्मिनेटेड 10 टर्मिनेट मेंबर केल्ले आसा विथ मीन्स जो कॉन्स्टिट्युशनल जो पार्टी कॉन्स्टिट्युशनाचेर आसा त्या पद्दतीन फॉलो करिनासतना तांकां टर्मिनेशन हें काडलेलें सो ते हांवें तांकां टर्मिनेशन जे आसा तांकां परत घेवन तांकां सद्याक सस्पेन्शनाचेर फॉर डिसिप्लिनरी इन्क्वायरी अशें घातलेलें आसा आनी दुसरे जे आसा जे जनरल सेक्रेटरी आनी विश्वेश नायक तसोच अजय कुलकर जो ट्रेजरर आसलो तेंच्यांनी खुबशे स्टेटमेंट्स मिडिया माध्यमांतून आवट केल्ले सो तेंचेरूय जो फावंडर मेंबरांनी लेटरांत मेन्शन केल्ले की ते खूब डॅमेज आमच्या पार्टीक जाता म्हणून सो तेंचेरूय एक सस्पेन्शनाची हे काडलेली आसा आनी तांकां डिसिप्लिनरी कमिटीच्या अंतर्गत इन्क्वायरीक बसयल्ले आसा तशेंच जे सगल्यो स्टेट कमिटीज आसूं जावं ब्लॉक कमिटी आसूं जावं डिस्ट्रिक्ट कमिटी आसूं ह्यो सगल्यो सद्याक डिजॉल्व केल्ल्यो आसा फॉर रिऑर्गनायजेशन कित्याक सद्याक इलेक्शन लागीं पावल्लें आसा आनी केन्ना इलेक्शनाक लागून आमकां प्रिपरेशन करपाक जाय सो पार्टी स्ट्रेंथनींग करपाक जाय सो हे सगळे स्टेप्स जे आसा ते आमी घेतलेले आसा प्लस आमी फुडें जेन्ना पावल मारता तेन्ना बरे तरेचें ऑर्गनायजेशन करून लोकां मेरेन वचून आमचे तातूंतले जे कॅन्डिडेट आसा ते फुडली इलेक्शनाक घालपाचे तशेंच जो ऑर्गनायजेशनल हितून आमकां मेंबरशीपूय वाडोवपाचें हेजेरूय आमी काम करतले आनी सगल्यांक युनायटेडली घेवन हें काम आमी फुडें व्हरतले. आता ते दोग जाणांक तुमी काडलेले आसा विश्वेश आनी अजयाक तितून तेंच्या कडेन कितें एक्सप्लेनेशन बी कितें मागतले तुमी? ना फावंडर मेंबरांनी जे लेटर म्हाका केल्ले एज पर दॅट तांकां हांवें ऑलरेडी ती नोटीस जी आसा ती सर्व केल्ली आसा थ्रू अ ईमेल कित्याक तेंच्यांनी फावंडर मेंबरांनी म्हाजे कडेन डिमांड केल्लो बींग अ नॅशनल प्रेसिडेंट की जें सद्याक चल्लां तितून पार्टी ऑर्गनायजेशन बिल्ड जावचें सांडून आमकां दुसरे रितीन म्हटल्यार नेगेटीव हें वयता सो तें जावपाक जायना सो ताका लागून तांकां सद्याक तरी सस्पेन्शनाचेर दवरिल्लें आसा आनी तेंचेर जो डिसिप्लिनरी इन्क्वायरी आसा तो तांकांय चान्स मेळटलो की तेंचे कितें हें आसा पॉयंट्स आसा ते मांडपाक. आनी एक म्हणल्यार फावंडर मेंबर जो मनोज परब आशिल्लो तेंच्या विशयाचेर कितें तरी तुमी तांकां स्टेट प्रेसिडेंट वो कितें परत हें करपाक तुमी उलोवप बी चालू जातलें? सद्याक तरी तशें कांय सांगूंक ना पूण इलेक्शन आमी विथीन 45 डेज सगळीं इलेक्शनां कंडक्ट करतले अशें थारायल्लें आसा आनी हें इलेक्शनाचे रितीन कितें आसा तें सगळें विथ अ डेमोक्रेटीक प्रोसेस जो आसा फॉलोअप करून आमी तें करतले कित्याक एज पर पार्टी कॉन्स्टिट्युशन आमचो कितेंय स्टेप आसतलो ते पार्टी कॉन्स्टिट्युशनाक पालन करूनच आमी घेतले. बट तुमी उलयतले मनोज परबाक बी कितें चान्स दितले तुमी? ना हें सगळें जे डिपेंड आसा कित्याक सगळे आमचे फावंडर मेंबर्स आसा फावंडर मेंबराचे थ्रू म्हाका लेटर येयल्ले आसा सो हें सगळें जें कितें घालपाक जाय फुडें व्हरपाक जाय ते आमी ऑर्गनायजेशनल रिस्ट्रेंथनींग जी आसा ते रिस्ट्रेंथनिंगाचे हितून आमी बाकीचे डिस्कशन्स आमची मिटींग घेवन आमी करतले. स्टेट प्रेसिडेंट तशेंच कमिटी इलेक्शन जातलें आसता? हय सगळी कमिटीची सगळी इलेक्शन आमी परत काडटले कित्याक इलेक्शन प्रोसेस कन्क्लूड करूनच फुडले स्टेप्स आमी घेतले. ओके थँक्यू व्हेरी मच विरेश तुमचो टायम दिवपा खातीर बिजी आसा. यस थँक्यू.